आम्ही जे अपील करता ती फक्त आमची अपील ना, ही प्रत्येक गोंयकाराची. जर आमी खंय वचत जाल्यार प्रत्येक जाण सांगता की खंयच्या परिस्थितीन बीजेपी हटपाक जाय आनी बीजेपी हटतली जाल्यार एकमेव उपाय आसा तो हे चारूय पार्टी आसा ते एकी कडेन येवपाक. सो तांणी जशें सांगलां त्या प्रमाणे हांव फुडलो सांगता, आमी स्ट्रिक्ट नो टू डिफेक्टर्स हो आमचो फुडलो डिमांड आसा. तातूंत विश्वासघात ज्या लोकांनी केला तांकां ह्या चौगांयनी चारूय पार्टींनी घेवपाक जायना. सध्या भाजपान अशी परिस्थिती जाल्या की भाजपाचे स्वताचे लोक आसा, त्या शिवाय आलायचे जे गार्बेज घेतलेली, अकरा गार्बेज घेतलेली कोट्यांनी पयशे दिवन ती आसा. आतां प्रॉब्लम असो जातलो जेन्ना इलेक्शन येतले तेन्ना कोणाक तिकेट मेळटली आनी कोणाक मेळची ना. ज्यो तिकेटी पडपाच्यो आसा आनी ज्यो तिकेटी पडपाच्यो आसा त्यो चान्सीस आसा की ते हांचे कडेन येवन हांकां कितें सांगून हांचे कडच्यान तिकेटी घेवन हे लडोवपाचें. सो आमी स्ट्रिक्टली सांगता, आमी ज्या पद्दतीन सत्ताधाऱ्यांचेर तशें बोट दवरता किंवा आमी टिका करता त्याच प्रमाणे आमी हांकां पयलीं सांगता, समजा तुमी असल्यांक घेतले जाल्यार खबरदार आमी उबी रावचे ना. कारण कितलेशेच लोक आसा जाणी 2022 ते 2024 मेरेन अशे विश्वासघात केले आनी ताजी यादी जी आसा ती आमी एनेक्शन 2A आनी एनेक्शन 2B हातून मांडलेली आसा ती तुमचे कडेन पावतली. आनी असल्या लोकांक खंयच्याच पक्षांक हे दिवची न्हू, तिकेट दिवची न्हू. दुसरी आसा तो तेंचेर जे उमेदवार आसा पळय तांकां हे दिवची न्हू. जातूंत अशें आमी म्हणपाक सोदता की ज्या लोकांचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप आसा, फसवणुकीचे आरोप आसा, क्रिमिनल केसीस आसा, ते आमी सांगिना. हे जे ऑपोजिशन पार्टी आसा तांणीच सांगलेले हे चोर आसा आनी इतले चोरी केल्या आनी हे क्रायम केले तांणी सांगलेले. सो तांकां आमी सांगता कसल्या लोकांक दिवचे न्हू. उदाहरणां चर्चे आलेमांव सारको मनीस आसा किंवा किरण कांदोळकार सारको एग्जाम्पल. आनी लोकां कडेन आमी अपील करतात, तुमकां जर अशें दिसता सद्या आमच्या नदरेंतल्यान गेले आसत जाल्यार तुमी आमकां सांगा. कारण हो आवाज फक्त आमचो न्ही, हो प्रत्येक गोंयकाराचो. तुमी सांगा ह्या गोंयकारांक आमी मुद्दम कर तुमी खंयच्या तिट्यार वचा ते सांगतले ना एका जाग्यार वचोवपाक जाय आनी ज्या लोकांचे असले धब्बे आसा तांकां कोणें घेवपाक जाय. सो आमी सांगता की जे लोक क्लीन आसा, जे नवे फेस आसा, जे तुमकां दिसता जे हेजेर ब्लॅकमेल करून, कारण भाजपाचो असो एक आसा समजा आवाज केलो जाल्यार तेजी ईडी घालप किंवा तेजे खंयच्यो तरी केसी घालप. अश्यो केसी घालून ताका ब्लॅकमेल करून आपल्या पक्षान जे घेवपाक मेळना अशा क्लीन उमेदवारी दिवची हो आमचो डिमांड आसा. आनी समजा आमी इतलें करून जर तांच्यांनी अशें केलें जाल्यार आमकां ज्या पद्दतीन आमी तांकां नामो राव करता तशें हांकां आमी करपाक फाटीं रावचे ना. कारण हो आमचो आवाज न्हू, हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज आसा. हेच दोन.